ध्यान के लिए वासुदेवाचे दीस रात ध्यान के लिए स्वामी समर्थांचे आनंद भोगलो साक्षात्काराचो देवाच्या भक्तीत गुंग जावप आणि हाची प्रचिती म्हळ्यार खंयच्याय खिणाक येणारो हो दैवी साक्षात्काराचो अणभव. मडगांव रावपी दोतोर निलेश उसगांवकरान लायव्ह न्यूज गोवा कडेन आपल्याक आयिल्लो दोळे दिपकावपी तान भूक निवळपी अणभव उक्तायलो. नमस्कार, हांव डॉक्टर निलेश उसगांवकर, घोबळ मडगांव रावतां. गेल्या बिरेस्तारा जेन्ना हांव म्हज्या क्लिनीक बंद करून वतालो तेन्ना जेन्ना गोगोळ सर्कला कडेन पावलो तेन्ना म्हाका ट्रॅफीक सिग्नल लागले आनी म्हाका खूब वायट दिसलें त्या दिसा. कित्याक बिरेस्तार आसल्या कारणा लागून हांव दर बिरेस्तार श्री स्वामी समर्थ मंदीर जे मेक्षी आसा थंय श्री स्वामी समर्थाचें दर्शन घेवपाक थंय चुकता वता. ह्या बिरेस्तारांत म्हाका जमना जालें कारण आमचें एक माजर जें आसा तें बरें नाशिल्ल्या कारणाक लागून ताचो ट्रिटमेंट चालू आशिल्ल्या कारणाक लागून ताका सोरार आशिल्ल्या कारणाक लागून आमी बिरेस्तार त्या बिरेस्तारांत देवळांत वचूंक शकले ना. आनी हो विचार करता करता म्हजी नजर मळबांत गेली. ताट पावस भरून आयिल्लो पूण त्या मळबांत आश्चर्याची गोश्ट एक भव्य आकृती श्री स्वामी समर्थांची म्हाका थंय दिश्टी पडली. अशी ही दिव्य मुर्ती थंय दिसप तेन्ना म्हाका समजलें की खरेंच श्री स्वामी समर्थान म्हाका तेंच्या थंय दर्शन दिलें. हें आनंद जेन्ना म्हाका जालो तेन्ना म्हाका एक कळून आयलें की सद्गुरू जे म्हणटात आपली जी सेवा मनापासून जी सेवा करतात आपली जे निश्काम भक्तीन आपल्या दर्शनाक येतात तांचेर आपली सदांच कृपा दृश्टी आसा हाची म्हाका जाणीव जाली. आनी हांवें म्हाका एक गोश्ट तेन्ना अशी येवजून आयली की हांवें ताचो फोटो काडचो म्हणून आनी त्या आकृतीचो रोखडोच फोटो हांवें म्हज्या मोबायलाचेर काडलो आनी तो ताबडतोब हांवें फेसबुकाचेर पोस्ट केलो. कित्याक आमच्या ह्या फेसबुकाच्यान काही अशे स्वामी समर्थाचे ग्रुप्स आसात आनी लाखो भक्तगण ताचे सदस्य आशिल्ल्या कारणान लागून तांकां हाचे दर्शन जावचें म्हणून हो हांवें पोस्ट फेसबुकार केलो. ही अनुभूती तुमचे पर्यंत हांवें पावयली तुमकां हाचें दर्शन जालें म्हणून म्हाका एक बरी संदी मेळ्ळी. आनी ह्या संदी मेळपाक हाचे फुडल्यान कारण लायव्ह न्यूज गोवा हाचे श्री निरज प्रभू हाणें म्हाका ही संदी दिली. ताका लागून हांव श्री निरज प्रभू हांकां हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.